आता ते डिटेल खरंच खबर ना आम्ही तो घ्यायला आजच आताच एक्सप्लेन केला ते सायल फायंड आवट लोकांक बरें ना जाल्यार ते खरंच करप न्हू हो आमचो व्यू इवन सरकाराक न्ही कोणाकय सांगपा जाल्यार हांव फुडें वचून सांगता ओल्ड गोवा हे सारकें फेमस या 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 इवन ओल्ड गोवा जो कचऱ्याचो प्रकल्प जाता त्या खातीर हांवें सीएमा कडेन मिटींग घेवना किंवा ताचेर फेरविचार करपाची गरज आसा काही की चारय बाजू लोकेलिटी आसा आनी त्या येदो व्हडलो प्रकल्प करता विचार करूं येता उदक पॉल्युटेड जातलें वारें सगळें हवा पॉल्युटेड जातली ह्या संदर्भांत दुसरे कडेन गेल्यार आनी बरो जातलो सरकार विचार ताचेर करता आयुष्य मंत्री म्हणून हे टोलाचेर हे तुमगेले स्टँड कितें आसतलें डबल ट्रेकिंग आनी लोक एवढे एजिटेशन जाता एजिटेशन जाता हेजेर कितें आसतलें तुमचें लोकांक नाका एजिटेशन करप लोकांचो अधिकार आसा आनी खंयचे काही गैरसमज भितर जाल्ले आसतले आमी सीएमा कडेन उलयलां कितें एक्झॅक्टली कितें आसा सरकाराचें म्हणणें कितें आसा लोकांचे विरोध करपाचे फाटल्यान हेतू कितें आसा हो एकदां तुमी बसून हें करात आनी कितें खरें आहा तें थंयच्यान निश्पन्न जातलें न्ही लोकांक म्हाका हें दिसता आमी लोकांक पयलीं विश्वासान पयलीं घेतलें ना काय कितें असो म्हाका हें दिसता परतूच लोकांक विश्वासान दिलो की विरोध कितें जालो म्हणून विरोधाचो फायदो गोंयांक चड आसा काय तो हें काम पूर्ण केल्यार गोंयांक फायदो मेळटलो ह्या बाबतींत चर्चा जावन तो विशय सोडूंक जाय तुमी सेंट्रला बी कळयतले काय कितें की हांगा एजिटेशन जाता हय सेंट्रलाक हो विशय सदांच पावता लक्षात आयलें पूण तो लोकल लेवलाचेर तो करूं जाय सोडूंक जाय सोडप करूं जाय इतलें दिसता